सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार। पंच मेंबर विलेज पंचायत मळकर्णे साय कॉन्स्टिट्युएन्सी लेजर दाखोस्ता। व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हळ्यार फाल्यां वोटींग, फाल्यां इलेक्शन आनी जे भशेन आतां सामकी चळवळ चल्लेली आनी फेसबुकाचेर सारकी बोवाळ पडलेली की व्हिडिओ जाता व्हायरल जाताय, फेक ऑडियो जाता व्हायरल जाताय आनी हे ऑडियो आनी व्हिडिओ फक्त कॅप्टन विराटाचेर काडलो आहा सगळ्यांनी। बाकीचे जे कॅन्डिडेट आहा तेजेर कोण कांय उलयलें नाय। आमचेर फौजीचेर उलयले। हे कित्याक उलयले गाय, जे हेंचे पोटाक दुखले गाय की एक सैनीक आज इलेक्शन उबो रावलो म्हणून, एक आमचो फौजी तो इलेक्शन कंटेस्ट करता म्हणून, जो मनीस आपणाच्या लायफाची 26 वर्सां इंडियन नेवीक टॅम दिल्ली आहा, तो कारगिल जेन्ना यूज जाल्लें, कारगिल वॉर जाल्लें, तेका पासून तो मरोन गेल्लो। हें तेंच्यान चोवपा जालें ना गाय, हे पासून तेंच्या पोटाक दुखले गाय। हे सगळें आयकून आमचे काळीज सारकें दुखलें। आमकां खूब पिड्यार जाली, आमकां खूब सामकें लागलें काळजाक, कित्याक हे भशेन फेक ऑडियो जे आपल्या कॅप्टन विराटाचेर आयज येताय म्हणून। आनी सारकें लो लेवलाचेर केन्ना राजकारण करचें न्हू। तुमकां समज थोडीशीं मतां जाय जाल्यार तुमी लोकां फुडें वचपा जाय आनी सांगपा जाय मतां जाय म्हणून। पूण हें जें ह्या इलेक्शन आहा, हें इलेक्शन खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचें वर्शें वाडोवपाचें इलेक्शन न्हू। हें आपणाक कितलीं मतां पडटलीं हें दाखोवपाचें इलेक्शन न्हू। हें आपणाचें कितलो पावर आहा हें इलेक्शन न्हू। हें इलेक्शन आमचें कॉन्स्टिट्युशन सांबाळपाक, हें इलेक्शन आमचें संविधान सांबाळपाक, हें इलेक्शन आमची भारत देशाची घटना आहा ती सांबाळपाक हें इलेक्शन। आमची डेमोक्रेसी, आमची लोकशाही हें सांबाळपाचें इलेक्शन आहा। थोडीशी पॉलिटिकल पार्टी आपणाक कितलीं मतां पडटलीं म्हणून ते चोवपा भोंवताय। काल हेच एक पॉलिटिकल पार्टी ते बॉल घेवन भोंवताली केपें मार्केटान। तांकां खंय लोकांनी क्वेश्चन केलो, तुमी कितें जिखपा आयल्याय, तुमी जिखतले काय म्हणून। तेणी डायरेक्ट सांगलें खंय आमी हिंगा जिखपाक येयल्ले म्हणून। म्हळ्यार चोया तुमी आतां हांकां मत मारून कसलोच फायदो ना। हांकां मत मारप म्हळ्यार तुमगेलें मत उदकांत कसप आनी बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टी आहा, जे कम्युनल फोर्सीस आहा ताका चान्स पडप। आमकां हे पार्टी जावपाक दिवपाक जायना। आमचें मत आहा तें एकूच कडेन वचपाक जाय। आमचें मत जें आहा कॅप्टन विराटो तो काँग्रेसीक बसला आनी काँग्रेसीचो सिंबल 3रा नंबर आहा, हे हातीक वचपा जाय मत। आमकां जायो आमचो आवाज पार्लमेंटाक पावल्लो आनी पार्लमेंटाक पावोन हे जे नागजाल्ले हिंगा प्रोजेक्ट येताय, गोंयकारांचे हिंगा पोटाचेर पांय दिताय, हें सगळें बंद जाल्लें, हें आमकां जाय। आनी डेमोक्रेसी समज ना, लोकशाही समज ना, कॉन्स्टिट्युशन समज तेणी काडून उडयलें जाल्यार गोंयान कितें उरतलें? हें मातशें कॉमन सेन्स हो, ही मातशें चिंतपाची हिंगा गरज आहा। आनी सगळ्या लोकांनी हिंगा चिंतलां, त्या खातीर कॅप्टन विराटोक हिंगा सामको फूल सपोर्ट आसा। हांव लोकां लागीं एक रिक्वेस्ट करता हात जोडून, फाल्यां इलेक्शनाचो वोटींग डे आनी कोणेंच वोटींग मनासा रावपाचें न्हू। वोटिंगाक वयचें आनी जे आमचे यूथ आहा, जे आमचे तरणाटे आहा, जे कोण बरो मागपी आहा, स्वताचे बोल्साचे पयशे म्हणून पासून तुमी तांकां हाडाय, जे लोकांक हाडाय आनी ताका बुथाचेर तुमी ताका व्हरपाचें। हें सामकें वेरी वेरी इम्पॉर्टंट। कित्याक आमकां नाका 1% मत चुकलोलें, 1% मत ते सायडीक उरलेलें। सगळीं मतां सामकी एकूच कडेन पडपाक जायी आनी ती पडपाक जाय म्हणटा ती कॅप्टन विराटोक पडपाक जायी। आनी सामकी खात्री आहा, फूल कॉन्फिडन्स आहा, एक काळजांतल्यान एक विश्वास आहा की कॅप्टन विराटो जिखता म्हणून। आनी तो जिखताच आनी ताका भोव मतांनी आमी जिखोया आनी ताका आमी हे फावटी पार्लमेंटाक धाडुया आनी आमी आवाज जो आहा, आमच्या काळजाची पिडा जी आहा ती आमच्या पार्लमेंटाक आमी घालुया। देव बरें करूं।